आज असोच आमकां एक न्यूज मेळटात की आमी आमचे सायलन्स जे इतके दीस दवरलेले की बाबा कितें जाता कांय लोकांच्या मनात प्रश्न आसलो की मेशू आयज सुद्दां कित्याक उलयना काय म्हूण सांगेचें जे एक राजकारण चल्लेलें सो एक सायलंट आमी दवरलोत आनी तातूंत भितर एक मोठें सस्पेन्स आशिल्लें. आयज तें सस्पेन्स काबार जाता आनी सांग्यावेल्या उपनगराध्यक्ष बाब संगमेश्वर नायक हाणें आयज आपल्या पदाचो राजिनामो दिला. 7 जाण कावन्सिलरांनी ताजेर अविश्वास थारो हाडल्या उपरांत आपल्याक खंय तरी लज जातली हाज्या भया पोटी ताणें आयज राजिनामो दिल्लो आहा. आनी हो राजिनामो दिल्या नंतर हांव हें संगमाची डिफीट म्हणना, कारण संगमाक उडोवपाचो जावं ताका खुर्ची वड्या खाला देंवोवपाचो जो प्रश्न येयलो ह्या प्रश्नाक पूर्णपणे जबाबदार हो सांग्यावेलो आमदार हा सुभाष फळदेसाय. आनी हे सुभाष फळदेसायाची हें मोरल डिफीट हा आनी सुभाष फळदेसाय हो स्वताक हारलेलो हा हें क्लियर कट जाता. कारण आयज स्वताच्या उपनगराध्यक्षाक सांबाळपाक ह्या सुभाषा लागीं जालें ना हें क्लियर कट हा. आनी एक मॅसेज संगमाक वयता की बाबा ह्या मनशा बरोबर वचून तूं सेफ न्हू, अनसेफ जाल्लो हा. आनी लोकांच्याय मनान अनसेफ जाल्लो हा आनी त्या ग्रुपानूय अनसेफ जाल्लो हा. तुमी बारीक विचार करात, तांच्या 7 जाणांतल्या ग्रुपांनी 4 जाणांनी ताजेर अविश्वास थाराव हाडलो. म्हळ्यार 7 कावन्सिलरांक 7 4 कावन्सिलरांक हाजेरूय विश्वास ना, सुभाषाचेरूय विश्वास ना आनी हाज्या पूर्ण ह्या नगरपालिकेच्या महामंडळाचेर विश्वास ना. देखून ह्या गोश्टी घडटा. सो म्हजें एक क्लियर कट मत हा, दीस इज अ मोरल डिफीट ऑफ मिस्टर सुभाष फळदेसाय. आनी सुभाष फळदेसाय जे चड उलयतालोत आनी जी भाशणां करतालोत हाजेर आमी प्रेस कॉन्फरन्स दितालेत. पयर जेन्ना छत्रपती शिवाजी महाराजाचो पुतळ्याचें अनावरण जालें तेन्ना ह्या माचयेचेर संत महंत आशिल्लेत. सगळ्या लोकांनी मुख्यमंत्री धरून दिगंबर कामतीन धरून त्या संत महंत आनी शिवाजीच्या इतिहासाचेर जोर घातलो. पूण हो सुभाष फळदेसाय त्या संत महंताचे केअर ना काडटा मेशू डिकॉस्टाचेर उलोवपाक लागलो. म्हळ्यार म्हजे स्वताचेर उलोवपाक लागलो. म्हळ्यार ताका देव धर्म आनी कोण संत महंत कांय लागना. ताका वयता थिंगा फक्त राजकारण लागता आनी तें राजकारण तो थिंगा उलयलोत. आनी उलयता आसतना कितें सांगलें, आपल्याक कोणें तरी चॅलेंज केलीत. पण लंडनच्या लोकांनी सांगलें पुतळो बांद म्हणून. म्हाकाय कळपाक जाय खंयच्या लंडनच्या लोकांनी सुभाषाक सांगलें काय म्हणून पुतळो बांद म्हणून. आमचो पुतळ्याक केन्नाच विरोध नाशिल्लो. हें आयज सांगेकाराक सांगपाक सोदता. फक्त तो चर्चीच्या समोर नाका ही म्हजी एक प्रामाणीक बाजू आशिल्ली. हांवें जेन्ना जागा दिली तेन्ना ती बस स्टँडार दिलीत आनी भाऊसाहेब बांदोडकराच्या पुतळ्या लागीं दिलीत. पूण म्हजे लागीं नंबर नाशिल्लोत, आमी लेस नंबर आशिल्लेत. पूण आपली दादागिरी करून ताणें पुतळो घातलोत. पूण पुतळ्याचें फावंडेशन जेन्ना जालें, पांयाभरणी जेन्ना जाली, ताका जाय आशिल्लें की हांवें येवन तो पुतळो हाळावपाक. कारण आमचे सांगेचे म्हणजे हिंदू बांधव जे आहा तांकां दाखोवपाक की मेशू शिवाजीच्या विरुद्ध आहा हें तो दाखोवपाक सोदतालो. ताका जाय आशिल्लें की सांग्यावेल्या कॅथलीक ह्या लोकांनी येवन तो पुतळो हाडवपाक. पूण सांग्यावेल्या क्रिस्तांव लोकांनी शांतता राखली, आमी शांतता राखली आनी पुतळो आमी हाडूंक ना. कारण आमकां पुतळ्याचो ऑपोजीट आमी खंयचो क्रिस्तांव लोक जावं आमचो लोक केन्नाच पुतळ्याच्या विरोधान ना. फक्त जी जागा जी आशिल्ली त्या जाग्यार नाका आशिल्लो, इतलेंच आशिल्लें तें. पूण हाणें राजकारण करपाक, बुरशें राजकारण करपाक तें जाय तशेंच केलें. पूण कितें आहा, देव हें सगळें पळयता. आजकाल मरतगीर बी कितें मेळटलें म्हणटा तें कांय ना. आजकाल मनशाक हें संवसाराकूच मेळटा. आनी तुमी पळयतले येणाऱ्या काळांत ह्यो गोश्ट्यो दोळ्या समोर घडटल्यो. आमी आसतले, तुमी आसतले, देवान जर दिलें बरें एक जिवीत तर आमी जिवीत आसतले. आज सगळ्याच्या समोर ह्यो गोश्टी घडटल्यो. मरतगीर स्वर्गार मेळटा, वयर देव दाखयतलो तें कांय ना. आतां संवसारान आसतनाच सगळें भोगपाक पडटा. हें क्लियर कट देवाची मॅसेज आहा. म्हाका देवाचेर एक विश्वास आहा की बाबा जें कितें जाता तें बरें जातलें. आयज जो आमचो उपनगराध्यक्ष आहा, जो लोकांच्या कावन्सिलरांक गाळयो सवतालो, बायल मनशांक गाडी सवतालो, तांचे मदें एक मिक्स भाजी जाल्ली तांच्या 7 भितर. सो ती मिक्स भाजी आयज भायर सरलेली आहा आनी जी भितर जी हें दुसफूस जी निर्माण जाल्ली ती आयज भायर सरलेली आहा. आनी सुभाष फळदेसायाक ताजे कावन्सिलर आयकनासतना 7 जाण कावन्सिलरांनी तेंचे 4 आनी आमचे 3 नो कॉन्फिडन्स हाडलें. सुभाषाक 4 जाणांक आपोवन सांगचें पडलें नो कॉन्फिडन्स फाटीं घे आनी हाका सांगचो पडलो राजिनामो दिवन. हो खंय राजिनामो दिवपाक गेल्यार तिंगा सांगता की मेशू खूश जातलो म्हणून आपूण राजिनामो दिल्यार. आनी हें म्हजें नांव सांगून हो आपले खुर्ची सांबाळपाचो हाणें प्रयत्न केल्लो. पूण तो प्रयत्न ताजो अपयस थळ्ळलो आहा. हांव संगमाक इतकेंच सांगता, तूं म्हजे बरोबर आशिल्लो तेन्ना बरो आशिल्लो, सेफ आशिल्लो. भिवपाची गरज ना म्हणटा तेन्ना म्हणपाक कोता घेतालें. आतां संगमाक भिवपाची गरज आहा
कारण संगम त्या सायडी पासून अनसेफ जाल्लो आहा कारण ह्या सुभाष फळदेसाय अजून संगम वळखलो ना कारण ह्या मनशा बरोबर हांवें 5 वर्सां काडल्यात टिश्यू पेपरा सारको यूज करून भायर मारणारो मनीस ह्या मनशाक येता त्या इलेक्शनाक आमी सगळ्यांनी एक जावन दाखोवपाक जाय आमी सगळे लोक एक जातलेत ज्या लोकांनी सांगेकाराचो घात केला त्या लोकांक आमी जागो दाखयतलेत आनी बरे चेहरे नवीन चेहरे न्यू फेसीस हे सांगे नगरपालिकेत हाडपाचो आमचो प्रयत्न आसा आमी जे इतर ऑपोजिशन पार्टी आहा हे बरोबर येतले हाजेर म्हजी सेपरेट प्रेस कॉन्फरन्स आसतली हांव इतकेंच सांगता आयचो राजिनामो जो आहा संगम नायकाचो दिस इज अ मोरल डिफीट ऑफ मिस्टर सुभाष फळदेसाय थँक्यू